मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया. गायन सॉन्ग A21 page 10 A21. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Sorbespor तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आख्खी पवित्र सभा जेजू सोबता सर्वांचो राजा ही दोबाची परब समोर उमता. आनी आयच्या दिसा जावन आमी सेवा धर्मीक वरो संपयता. आमचो जेजू जावन आसा आमच्या दर एकल्याचो राजा, आमच्या जिविताचो आनी आख्ख्या संवसाराचो आख्खे रचनेचो राजा. आनी आमच्या जिविताचो राजा कसो ताणें शिकयल्या वाटेर ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमी जिवीत मांडून हाडूंक गरज, कित्याक आमी ताची मोगाची वर्सां. आनी हो राजा बेश्टो राजा न्हू. हो राजा दुसऱ्यांचेर पदवी चलयतलो, तांकां आपल्या खाला दवरतलो तसलो राजा न्हू. जेजूचें जिवीत पळयलें जाल्यार जेजू जावन आसलो अ शेपर्डींग किंग, एक गवळी राजा कसो. आनी एक गवळी कसो तो आपल्या दर एका शेडयेक वळखता आनी आपल्या शेड्या पासतूच ताणें जीव दिलो. एक राजा जावन आपले परचे पासत तांकां सोडवण दिवचे पासत ताणें जीव दिलो. आनी ताचो एक मोटो म्हणल्यार मोग आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार सेवा. हे दोनूय वस्तू ताणें आपल्या जिवितांत पाडून ह्या आख्ख्या संवसारांत दर एका मनशाक एक उदाहरण दिलां. हेंच ताचें जिवीत आमी आपणावया, मोगाचें आनी सेवेचें. जें ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें म्हाका पावलें अशें जेजू म्हणटा. असलें जिवीत आमच्या राजाचें आमी आपणावंक आनी ह्या राजाच्या हातांत आमचें जिवीत सांडून आमचें ह्या जिविताचें पयण फुडें व्हरूंक आमकां ह्या मिसा भेटेंत करपा मागुया. पूण जायते फावटी मोगाच्या इश्टानो आमी आमचें जिवीत आमकां जायते भाशेन जियेल्या. जेजूक जायते भाशेन आमी जिवीत आमचें मांडूंक ना. ताच्या हातांत आमचें जिवीत सांडून आसतना आमी घोडे ह्या संवसारी वस्तूंच्या आनी संवसारांतल्या मनशांच्या हातांत आमचें जिवीत सांडून तांकां जायते भाशेन आमी जिवीत जियेल्या. ह्या वेळार हे आमचे चुकीचे भोगसणे आमी मागुया. तशेंच आमची खासगी पातकां आमच्या दोळ्या मुखार हाडून देवाचे भोगसण्याक आमी ह्या वेळार उलो करुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव संवसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध.
हे पासत घेवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पुरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोतबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार मिसाची सुरवातेकूच आमच्या काळजान मनान आसलेलीं तेसांवां आमच्यो गरजो जेजूच्या हातांत घालूया. आनी तशेंच ह्या आख्ख्या संवसारा पासत हे पिढये आड दर एक राष्ट्र, दर एक मनीस झुजता तेन्ना हें दुयेंस देवान बेगीनूच आमचे वेल्यान निवारून हे मिसांत आमचे मागणी चालूच करून प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सोगता सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगलीं रोचनां संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगलीं रोचनां तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरोन तरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिडाक राखतलों, आख्या हिडाची सोद करतलों. जळी मोळी शिबळोल्ल्या शेड्यांक सोदतल्या गवळ्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेड्यांक सोदून काडटलों. दवरेन आनी दाट काळोखान लागून जंय जंय ते सांडून गेल्यात थंय तावन हांव तांकां सोडयतलों. हांवूच म्हज्या शेड्यांक चोरयतलों आनी तांकां आडपडशो करतलों.
असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पूर. सणलोल्यांक हांव सोदतलों, दुखवलेल्यांचे गाय बांदतलों आनी ओस्कोत जाल्ल्यार तिंकां गोट करतलों. मोठी आनी मजबूत आसात तिंकांय राखतलों. हांव तांचो खरो गवळी जातलों आनी तुजे म्हज्या हिंडा असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पर तुजें अशें जातलें. शेळयां आनी शेळयां मदें, मेंढरां आनी बोकड्यां मदें हांव न्हीद करतलों. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. आमचो जबाब जातलो, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. परतून एकदां म्हणया, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरू मेळटा थंय म्हाका दिता आड उडोवंक. शितोळ व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्मूळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर घोटाय. जबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. काळख्या कोंडातूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखून करून धीर दिताय. जबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पोतात, पळयतात, तोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान धमधमीत तेल वारयलें. खुशालकायेन मुरगोडटा म्हजो कांसो भरून ओंतता. जबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूट व्हडेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवता. ओर्जीत घरांत देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांकाळ. जबाब, म्हजो गवळी सर्वेस्पूर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. भाग्यवंत पावलून कुरीतकारांक बरयले पयले चिटी वेलें वाचोवप. भावा भयणी, पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यार तांचें प्रथम फळ कशें. बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपणूय आयलें. आनी जशी आदामा सवें सगळीं मरतात, तशींच क्रिस्ता सवें सगळीं पुनर्जिवन जातलीं. पूण सगळीं क्रमा प्रमाणें आपआपल्या जाग्यार. पयलें प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगळीं. उपरांत सगळ्या प्रधानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवबाबाचे आदीन करतलो. आनी तेन्ना सोपटाची संपादनी. कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानाक पांयां तळा मस्ती पुर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मरण. जेन्ना सगल्यो वस्तू ताच्या आदीन जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाच्या आदीन सगलें केलां ताचे आदीन आपणाकूच करतलो. हे परी देव सोपटा सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर. उद्गार. Solves foram suisu, solves foram suisu, solves foram sui, solves foram sui, solves foram suisu. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सुदय. आमच्या बाबा दाविदाचें राज येता तें सुदय. Solves foram suisu, solves foram suisu, solves foram sui.
माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक मुकले जेन्ना मनशाचो पूत सोगल्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां चुंवतलीं आनी जसो गवळी शेल्याक आनी बोकड्याक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो शेळ्याक आपले उजव्याक आनी बोकड्याक आपल्या दाव्याक घालतलो तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्याक म्हणटलो म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलो न्हू येयात संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात कित्याक हांव भुकेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका जेवण दिलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवूंक दिलें हांव वाटचूर कसो आयलोलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें हांव विंगलो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हिसूंक दिलें पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली बोणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जबाब करतालीं सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें विंगलो पळोवन तुका न्हिसूंक दिलें आनी तूं पिडेंत वो बोणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या आनी राजान तांकां जाप दिवन म्हणटा खरेंच हांव तुमकां सांगतां म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणी मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें मागीर आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो शिराप पडलेल्या न्हू सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान म्हजे सोरशिल्ली कोडसोरून वचात कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना वाचूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना विंगलो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हिसूंक दिलें ना पिडेंत आनी बोणकुणीत पडलेलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना त्या वेळार ही ताका साबा करतली सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो तानेल्लो वाटसूर वो विंगलो जाल्लो पिडेंत वो बोणकुणीत पडलेलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो खरेंच हांव तुमकां सांगतां ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना आनी ही सासणाची कास्त भोगूंक आनी बरी मनशां सासण्याचें जिवीत भोगूंक वेतली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाळ भाव भयणांनो आज आमी खिरीत भाशेन स्वामी जेजू क्रिस्त सोगता सर्वांचो राजा म्हूण आमी परगट्टा सगल्या संवसारांत सगल्यांचो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त राजा हाचेर आमी खुशाल जावंक जाय आयज जावन आसा सेवाधर्मीक वर्साचो निमणो आयतार जेजू सांगाता आमी यात्रा जी गेल्ल्या वर्साक सुरू केल्ली ती आयज आमी सोंपयता आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयना देव गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो तो आमकां आत्मीक जिवितांत वाडून आमचे बरोबर चलता आनी ह्या सेवा धर्मांत ह्या सेवाधर्मीक वर्सांत
आमी तेंच करता. नातालाच्या काळांत, आद्वेंताच्या काळांत आमी सुरू करता जेजू आमचे मदें येता. आनी मागीर सादे काळांत भितर सरता जेजू आमचे मदें भोंवता. मागीर आमी पास्कांत आमी प्राचीत काळांत भितर सरता जंय जेजू कश्ट मरोन सोंसता. आनी मागीर पास्काच्या काळांत जंय जेजू जिवंत जावन स्वर्गार वता. ही खुशालकाय आमी अणभवता. आनी अशे भाशेन जेजू सदांच आमचे भितर आमचे मदें आसा, आमच्या सांगाताक आसा. एक घुवळी कसो आमकां तो सदांच चोरवाक व्हरता. संवसारांत जेन्ना आमी जियेता आयचे शुभ वर्तमान केरीत भाशेन आमकां उगडास करता. आमी पेल्याचो मोग करूंक जाय, पेले सगळें बरेंपण दाखोवंक जाय. आनी जेन्ना आमी हांगासर वाचता आयज बरी मनशांक विचारता सायबाक, बरीं मनशांक विचारता सायबा केन्ना आमी तुका खावंक दिलें, पिवंक दिलें, बिराड दिलें, न्हेसूंक दिलें. आनी जेजू तांकां म्हणटा जें तुमी म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानाक केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. आमच्या जिवितांत आमी सदांच ल्हानाची पर्वा करूंक जाय. जाता तितलें बरेंपण आमच्या जिवितांत करूंक जाय. हें आयज आमकां उगडास करता. देव पळयना आमी कितलीं नामनां ह्या संवसारांत सोडल्या, आमी कितलीं गिरेस्तकाय ह्या संवसारांत जोडल्या, आमचें नांव कितलें फाकी जालां हें देव पळयना. पूण जें आमकां दिल्लें, जें आमकां देवान दिलां तें आमी दुसऱ्या सगळें कशें वाटलां हाची पर्वा देव करता. आमचे मदल्या मनशांनी कोणेंच म्हणूंक जायना म्हजे लागीं कांयच ना. संवसारांत जेन्ना आमी जियेता तूं गरीब जावं, तूं पांगडो जावं, तूं गिरेस्त जावं, तूं व्हडे पदवेचो जावं, सगल्या लागीं कितेंय तरी दिवचें आसाच अशें हांव कित्याक म्हणटा. देव जेन्ना घेता तेन्ना कितें दिता तें पळयना, पूण तूं कशें दिता तें पळयता. हे गरीब मनीस जरी तर ताचे लागीं कांयच ना खरें, पूण ताणें जरी तर हांसत्या तोंडान दुसऱ्याक आपल्या घरांत घेतली, आपले लागीं जी खुशालकाय आसा ती दुसऱ्याक दिली, देवाक इतलेंच पुरो. गिरेस्त मनशान आपले लागीं जें आसा तें वाटलें, गरिबांक दिलें, देवाक इतलेंच पुरो. कित्याक तो एक सॅक्रिफीस, जोण एकल्यान आपल्या जिवितांत सॅक्रिफीस करून दुसऱ्याची सेवा करूंक गरजेची. गरीब आमकां दिसून येता खूब दुकान आसा, ताचे लागीं घरांत कांयच ना जाय, पूण जेन्ना कोणूय घरांत येता इल्लेशें उदक दिवन आपलें हांसतें तोंड दाखयता, इतलेंच देवाक पुरो. आयज आमी जेन्ना सेवा म्हणटा तेन्ना आनी एक गोट ह्याच मनशाची, बऱ्या मनशाची आमी पळोवंक जाता. ती विचारता तेन्ना केन्ना आमी तुका बरेंपण दाखयलें सोडून, तुवें ल्हानाच्या ल्हानाक जें केलें तें म्हाका केलें म्हणटा तेन्ना ही मनशां जी सेवा करतात ती आपल्याचो फायदो पळयनासतना करतात. जेन्ना ह्या संवसारांत ती जियेतालीं दुसऱ्याची सेवा, दुसऱ्याक बरेंपण आपल्या फायद्याक लागून करिनात, पूण आपल्या लागीं घडटा ताका लागून करतात. खरें म्हटल्यार मनशाचें स्वयंभूच मोगान मनीस जियेता, मोगान देवान मनशाक रचला. पूण जेन्ना मनीस ह्या संवसारांत जियेता, जेन्ना ताजो कुटुंबान ह्या संवसारांत जल्म जाता तेन्ना ह्या संवसाराचें मन आमचे भितर रिगता. संवसार जें आमकां शिकयता ताचेर आमचें लक्ष वता, आनी देवान जें आमकां मोगान रचल्यात तें आमी फाटीं दवरता. जें संवसार शिकयता ताचेर आमी नदर घालता. संवसार आमकां कितें शिकयता? पयलीं तुजी पर्वा कर, मागीर दुसऱ्याचें पळय. पयलो तूं व्हड जा, तुका जाता तितलें गिरेस्तकायेक जोड, तेन्ना तुका बरेंपण, दुसरी शाबासकी दितलेली.
पूण आमचो देव आमकां अशें सांगना तूं चड खरें तुजे लागीं गूण दिल्यात ते वाडय खरें पूण तुवें दुसऱ्याची खबर घेवंक जाय दुसऱ्याकूय बरें करूंक जाय तेन्नाच आमकां सुर्गेचें सूख फावो जातलें म्हूण आमकां आज सूख वर्तमान उगडास करता आयचो नियाळ सोंपोवंक एक ल्हानशी एक एग्जाम्पल एक घडणी फेसबुका वयली जी बरेपणां येतात ताचे वयली हांव तुमकां सांगूंक सोदतां एक बायल रेस्टॉरंटान भितर सरता जेन्ना ती रेस्टॉरंटान भितर सरता तिचें आंग भेळें आसता तिचो कपडो तिचे आंगावले घातलेले ते पिंजलेले आसता आनी जेन्ना ती ह्या व्हडल्या रेस्टॉरंटान बरेंच व्हडलें 5 स्टार रेस्टॉरंट तातूंत भितर सरता तांतलो एक वेटर येता आनी तिका विचारता मॅडम तुका कितें केल्लें जाय पूण मॅनेजर रोखडोच धांवून येता आनी म्हणटा ए बायलेक भायर घाल ए बायलेक तुवें हांगा कशी बसयली तिका भायर घाल तो वेटर तिका म्हणटा मॅडम मातशें भायर वच म्हजो मॅनेजर म्हाका तापयतलो ती बायल उठटा भायर वता पूण हो वेटर फाटल्यान कुस्तांतल्यान कितें खावंक घेता आनी ते बायलेशी भायर वता आनी तिका खावंक दिता ही बायल ह्या वेटराक दिनवासता दुसऱ्या दिसा जेन्ना ह्या हॉटेलाची ओनर त्या रेस्टॉरंटान ह्या रेस्टॉरंटाची ओनर 5 स्टार रेस्टॉरंटाची ओनर भितर सरता हो मॅनेजर तिका धांवून येवकार दिता तिका येवन सांगता बॉस मॅडम तुका कितें हाडूं तेन्ना ती म्हणटा तूं हांगासून पुरतो न्हय हो जागो तुजो न्हय तेन्ना त्या वेटराक आपयता आनी म्हणटा आयज सावन तूं ह्या म्हज्या रेस्टॉरंटाचो तूं ह्या म्हज्या 5 स्टार हॉटेलाचो मॅनेजर तो वेटर तोठाक जाता आनी ती बायल मागीर सांगूंक सुरू करता कालच्या दिसाक हांव म्हज्याच रेस्टॉरंटान आयिल्लें आनी येताना म्हाका चोरांनी धरून म्हजे आंगले पिंजले म्हजे लागीं आसा तितले व्हेले आनी म्हाका धोरणी शोगिली आनी हांव सगळींच मेळी जाल्ली तेन्ना हांव म्हज्याच ह्या रेस्टॉरंटान म्हज्या हॉटेलांत आयलें तेन्ना तुवें म्हाका धांवडायलें केन्ना सोडूणार कसो येतलो तें आमी नको भाव भयणानो आनी कोणाकूच पळोवन आमच्यांनी म्हणूंक जायना हो मनीस गिरेस्त हो मनीस गरीब खंयच्या वेळार कसलो उपसोये कोणाशी घडोवप सांगूंक जायना ताका लागून सगळे आमी बरे भाशेन वागुया ह्या वेटराक हे बायले लागीं ह्या ओनरा लागीं बरे भाशेन वागली देखून तिका तिणें त्या वेटराक ह्या रेस्टॉरंटाचो ह्या 5 स्टार हॉटेलाचो मॅनेजर केलो सुर्गेचें राज अशेंच म्हज्या भाव भयणांनो देव आमकां सगळ्या वेळार पळयता कोण कितें आमी बरेंपण करता तें आमचो देव पळयता आमी स्वताच आमच्या जिवितांत बरेंपण करूंक वावरुया आनी जें बरेंपण आमी करता तें आमी कितें मेळटलें म्हूण करचें न्ही पूण आमचें स्वयंूच बरेंपण आमचें स्वयंूच दुसऱ्यांक बरें करचें हेंच आमच्या जिवितांत करूंक आमी वावरुया ही चिंतना मनांत धरून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमी बराबर आमी उचारुया सोत मानता देवाक सोत पिदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसनाका आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्याच पुता आमच्या आसुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सांबाळलो आगवार मरिता जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें सोसले ताका खुर्सा सोडलो
तो मेलो अंधकारांनी किडलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्याने तो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो सोर बिदार देवा बापाच्या वसुल्याक बसला विधान शिव्यान मेल्ल्यांची मुंजपी करून घेतलो स्वप्नांता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे बोचणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार थोडीशी आमची मागणी आमच्या राजाच्या जेजूच्या पांयाशी आमी दवरुया. हांव तांचो बरो गवळी जातलो. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्याच नांवान आनी ताच्या जाग्यार शेळयांचे गवळी म्हूण वळखून देवाच्याच मना प्रमाणे ताच्या शेळयांचो सांबाळ करूंक आनी वखदा भायर तांकां बरो चरो दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. शेळयां आनी शेळयां मदें मेंढऱ्यां आनी बोकड्यां मदें हांव नीत करतलो. राजकारबार चलयतल्यांनी निती स्वताची तागडी आपणाक जाय तशी हालोयना जावं, पूण देवान तांच्या हातान दिल्लो कारभार देवाचेच मांडावळी प्रमाणे स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान तांणी चलोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. उपरांत सगल्या प्रधानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो. जेजून जोडलेल्या जैताचे नदर दवरून आनी ताच्याच बळादीक आदारान आमचे भितर संवसारी आनी सर्गीच्या राजाच्या तत्वां मदें जातल्या झुजान आमी सर्गीच्या राजाची तत्वां सदांच उंच दवरूंक आनी जैताचो मुकूट चडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. एक घडी बरो ओगीच राव आनी तुजी कासकी मागणी जेजूच्या हातान घाल. सोर पदवेदार बापा, ही थोडीशी आमची मागणी तुज्या हातांत आमी घातल्या. तुजे दयेन तूं ती मानून घे आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां तुज्या दयाळपणान फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गायन करूया. गायन सॉंग C30 पेज 41. C30. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागात. हे तुमच्या रात्री बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक
आमच्या नक्की भोगी सभेच्या प्रभात सर्वेस्वर मानून घ्या. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, पातकाचें बोगसणें जोडून सगळ्या मनशांक तुजे बेगीन हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांत मोगान आनी शांतीन एकठांवूंक म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान मागून केलोय सासनाक याज्ञीक आमचो आनी एकलोच राय सोर रचनेचो शांतीची तो निर्मळ बोळी. कुर्सार ताणें ताका आपणाचीच पेटोवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण सोंपाडली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें आपोवून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत काळ सोयीचो सर्वेस्पराचें नांव घेता ताका सोय. उत्सर्गीत काळ सोयीचो. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेची आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी तिसरो जबाब दिवन बाबार्दाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगदास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची तकलूद कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन सुसे, भाग्यवन दोरदुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमेन. आमच्या सदवंडाराची, आमच्या राजाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या मार्गार आमचें जिवीत मांडून हाडूंक हें मागणें म्हणटना ताचीच कृपा आमकां मागुया. आमचे बापा सोगीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चिकलोल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक जोडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणात. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परगणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळ्यांस एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुरान रगत आमी शेव करता. आमचे जोडक्यान कासाळी ना जावं, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी, हो तो राजा, हो तो जेजू क्रिस्त, जाणें संवसाराचें सगळें पातक आपणाचेर घेवन आमकां सोडवून दिली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर दिवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुम्याच्या वेळार गायन घेवया. गायनाचो आप D47, page 75. D47. Oh
नांवाचो आक्त मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्या शेवूक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्या शेवूक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरू केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सोमी जेजू क्रिस्त सोगता सर्वांचो राजा म्हूण आमी ओळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाची कोरबे दिसा अमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासनीक वैभवान सोर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सोर परबेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक घेवया पहले सॉन्ग R1 पेज 175 R1. Raya Jesu.